आयज दोन्ही भाव एका घरांत बसवता जाल्यार आयज अत्यंत गरज आसा सरकारान जाग घेवपाक जाय की म्हणून. आनी जर तो हॉस्पिटल जालें ना जाल्यार सावड्ड्या फोंडें व्हरता आयडी व्हरता तिस्कार व्हरता म्हणल्यार आमी अशेंच मरत रावतले. आनी हे पावसकर वयतकीर पयलीं हे हॉस्पिटल तेन्ना पेंडींग उरलें पळय न्हू, ते खातीर पळय इन्सिडेंट ह्या आठवड्याक 3-4 भुरगीं मेले अटॅक येवन. तितून आमी स्मार्ट सिटीजाचे विचार करता तातूंत मनशाक हे हेल्थ एम्ब्युलन्स सारकेल्यो ज्यो बेजीक गोश्टी मेळना तेन्ना आमी हे डेव्हलपमेंटाक खऱ्यांनी डेव्हलपमेंट म्हणपाक शकता काय. कुळाय असो एक चलो बाजारान एक्सपायर जालो जेचे रिजन अशेंच की तांकां टायमार एम्ब्युलन्स मेळोंक ना. शिगांव कुळ्या बुधवारा काळजाक पीळ पडपा सारकी दुर्दैवी घडणूक घडली. एकल्याक काळजाचो आताक आयिल्ल्यान घरच्यांनी कुळेच्या 108 एम्ब्युलन्सीक फोन मारलो. एम्ब्युलन्स शिगांव येवपाक भायर सरली. मदींच वाटेक तांकां एक एक्सिडंट मेळ्ळो म्हूण त्या एक्सिडंटात जखमी जाल्ल्याक घेवन ती हॉस्पिटलांत गेली. शिगांव आताकाच्या पेशंटा खातीर सावड्डेची एम्ब्युलन्सीची तजवीज केली. मात सावड्डेच्यान शिगांव एम्ब्युलन्स पावता म्हणसर ते पेशंटाक मरण आयलें. हें दुर्दैव इतल्याचेर थांबूंक ना. काळ अजून येवचोच आशिल्लो. आपले भावाक आयिल्लें मरण पळोवन ताचो दुसरो भाव जमनीर कोसळ्ळो. इतले म्हणसर सावड्डेची एम्ब्युलन्स आयली आनी दोगांय भावांक घेवन ती भलायकी केंद्रांत पावली. दोतोरांनी दोगांय भावांक मृत घोशीत केले. एकाच घरांतले दोगा सख्ख्या भावांक दुर्दैवी मरण आयलें. एम्ब्युलन्स जर वेळार पाविल्ली जाल्यार एकलो तरी भाव वाटावपाचो म्हूण लोकांनी आपल्यो भावना उलोवन दाखयल्यो. ह्या वाठारांत 2 एम्ब्युलन्सींची गरज आसतना एकूच एम्ब्युलन्स दिल्या. ते भायर 2018 सावन हे कुळेच्या भलायकी केंद्राचें काम अर्दकुटें आसा ताचेरूय लोकांनी तिडक उक्तायली. सांबार गजाल म्हळ्यार बरी सिरियस म्हळ्यार सामकी एक सिरियस एक्सिडेंट वांगडा 2 जाले. इंसिडेंट 2 जाले. एक दोगूय भाव वांगडा गेले. कशें गेले पयलीं एक भावाक अटॅक येयलो म्हणून कळ्ळें. ताका हांगा एम्ब्युलन्स पावतो म्हणल्यार एक गाडी एक एक्सिडेंट जालो थंय कुळ्यांक आनी ते एक भुरग्याक एक्सिडेंट जालो पांयाक मार लागलो. पांयाक मार लागतकीर तो भुरग्याक लागून ती एम्ब्युलन्स हांगा आपयलेली ती एम्ब्युलन्स तांकां फोंडें घेवन गेली. फोंडें घेवन वयतकीर ही फोंडेच्यान आमकां एम्ब्युलन्स पावतो म्हळ्यार खूब टायम जालो. हेका जबाबदार प्रशासन तुका सरळ सांगता हांव. तुज्यान पळय आतां 10 वर्सां हें आतां 5 वर्सां पेंडींग उरलें. हे पावसकर वयतकीर पयलीं हे हॉस्पिटल तेन्ना पेंडींग उरलें पळय न्हू, ते खातीर पळय इन्सिडेंट ह्या आठवड्याक 3-4 भुरगीं मेले अटॅक येवन. सो लागीं दोरान मेल्या. लागीं हॉस्पिटल नाशिल्ल्या कारणान ट्रिटमेंट करपाक कोणूच ना न्हू. एक डॉक्टर ना, कोणूच ना. गव्हर्मेंट स्टेजीचेर खूब उलयता पूण प्रत्यक्षांक दारांक लोकांले कितें जाता तें कांय खबर ना. सो सरकार तुमच्या दारी म्हणटा पूण आतां दिसून येता की मरण तुमच्या दारी. हे सामकें प्रत्यक्षांक आसा. हे 5 वर्सांत प्रशासनान फक्त खंय गटार आनी रस्ते केल्या जाय जाय पण ते कांय केलें ना. सो तो हे अशें आमी म्हणटात आमची स्टेट डेव्हलप जाल्या, कंट्री डेव्हलप जाल्या आनी तितून आमी स्मार्ट सिटीजाचे विचार करता तातूंत मनशाक हे हेल्थ एम्ब्युलन्स सारकेल्यो ज्यो बेजीक गोश्टी मेळना तेन्ना आमी हे डेव्हलपमेंटाक खऱ्यांनी डेव्हलपमेंट म्हणपाक शकता काय असो विचार येता. तेन्ना आतां हो इन्सिडंट तुमकां कळ्ळो एम्ब्युलन्सीक लागून जालो. आतां 2-3 दिसाचीच गोश्ट कुळ्याय असो एक चलो बाजारान एक्सपायर जालो जेचे रिजन अशेंच की तांकां टायमार एम्ब्युलन्स मेळोंक ना. सो तेन्ना हांव एक रिक्वेस्ट करपाक सोदता की हेल्थ एम्ब्युलन्स ह्यो सगळ्यो मनशाच्यो बेजीक गरज्यो त्यो मनशाक मेळपाक जाय. तेन्ना आमच्या मोल्या वाठारान काय एम्ब्युलन्सीची अशी सोय ना. एकूच आसा ती खंय खंय पावतली. इन केस वाटेर 2 एक्सिडंट जाले आनी मनीस तिसऱ्या स्पॉटार आसा जाल्यार ती एम्ब्युलन्स कितल्या जाणांक व्हरतली. तेन्ना मोल्या आमच्या ह्या वाठाराक एटलिस्ट 2 एम्ब्युलन्सीची सोय आसची अशें आमच्या MLA तशेंच आमच्या CM सरां कडेन तशेंच आमच्या हेल्थ मिनिस्टरा कडेन स्पेशली हांव डिमांड करपाक सोदता की तांच्यांनी हातून पर्सनल लक्ष घालचें आनी आमच्या मोठ्या वाठारांत एटलिस्ट 2 एम्ब्युलन्स प्रोवायड करूं. सो हे जे हॉस्पिटल एक चालू करपाचो विचार आशिल्लो आतां जाली कितली 7-8 वर्सां जाली ते तशेंच काम पेंडींग आसा अजून ताजें जावंक ना. तेज्या लागून लोकांनी इतलो पयर प्रोटेस्ट केला सारको की ते जावं दी म्हणून. सो म्हजोय तोच विचार आसा की ते जे हेल्थ फॅसिलिटी ते प्रोवायड करपाचो जो तांचो विचार आशिल्लो ते तांच्यांनी फुडें व्हरचें काम बेगींतल्या बेगीन करचें. कारण आयज जर ते हेल्थ फॅसिलिटी ते हॉस्पिटल जर जाल्ले जाल्यार पयलींचोय तो कुळेचो मनीस बेगींतल्या बेगीन हॉस्पिटलांत पावतलो आशिल्लो. तसोच आयज शिगांव ती एम्ब्युलन्स जी शिगांव धाडिल्ली तांकां वाटेर एक्सिडंट मेळ्ळो ते पेशंटाक घेवन ते गेले आनी दुसरी एम्ब्युलन्स कुडचरच्यान येता म्हणजे जो खूब टायम जालो तितले म्हटले हे लोक शिगांवच्यान ते हेल्थ सेंटरान पावतले आशिल्लो आनी हे 2 भाव जे आयज
अशें अचानक एक्सपायर जाल्यार ते दोगूय वाचतले आशिल्ले, चान्सीस आशिल्ले एटलिस्ट एकलो तरी कोण सेव जातलो आशिल्लो. सो तेजे लागून हांव तेकाय लागून डिमांड करता की हे जे हेल्थ सेंटराचें काम पेंडींग दवरलां ते जाता तितल्या बेगीन कंप्लीट करचें, सो दॅट प्रत्येक मनशाक ही बेजीक हेल्थ फॅसिलिटी मेळून आनी लोकांच्या लायफा वांगडा खेळ जावचो न्ही. कुळेची एम्ब्युलन्सीक मदीं एक्सिडंट मेळ्ळो म्हूण ती आताकाच्या पेशंटाक सोडून एक्सिडंटात जखमी जाल्ल्याक घेवन गेली. आताकाच्या पेशंटाक सावड्डेच्यान एम्ब्युलन्स पावता म्हणसर तो पेशंट दगावलो आनी ताचे बरोबर ते धक्क्यात ताचो भावूय. दुसरी शॉकात करपा सारकी गजाल म्हळ्यार मोल्या एक एम्ब्युलन्स आसताली. त्या एम्ब्युलन्साच्या स्टाफान पंचायतीक रुमाचें भाडें दिवंक ना म्हूण पंचायतीन तांकां काडले. ती मोल्याची एम्ब्युलन्स आतां पिळ्या धारबांदोड्या वचून रावता. एक एम्ब्युलन्स आशिल्ली ती कितें भाडें भरुना म्हणून कितें तरी पयलींची पंचायत बॉडीन येयल्या नाका म्हटली कितें नाका तरी म्हटली बॉडी पयलीं म्हणजे आमीच आसले ते बॉडी कितें भाडें दिवना भाडे आशिल्लें. दिवना तेणी कितले म्हयन्याचे 5-6 म्हयन्याचे कितें भाडे भरूना तेणी. सो मागीर ते आतां पिळयां दवरल्या. आं आतां पिळये हॉस्पिटलान आसा. आतां ती पिळी हॉस्पिटल थंय सो तुमकां आतां गरज ना मोले गरज आहा न्हू. आतां पयली फोंडे समज फोंडेच्यान हाडची पडटा नाजाल्यार सावड्डेच्यान कॉल करून तांकां हाडची पडटा. ते हांगा पावता म्हणल्यार ताका पेशंटाक त्रास जाता. त्रास जाता, लेट जाता पावता म्हणल्यार हांगसर. सो मॉल एरियान तुमकां जाय. आमकां एक जाय पूण तुमी हेल्थ मिनिस्टरान कितें बरयल्लें ना, बी पूण आसा. तेणी आमकां दिवची हेल्थ मिनिस्टर आमच्या. सरकारान कानांनी आयकना दोळ्यांनी पळयलां आसतलें. कारण आमच्या गांवांत शिगांव गांव कितलींशीं वरां अशें केन्नाच घडों नासलें. तर आमकां दूख जाता की आमी फॅमिली मेंबर एक आमी रिलेटीव खंय तरी एका घराण्याचे जाल्यार आयज दोनूय भाव एका घराण्यान कोसळटा जाल्यार आयज अत्यंत गरज आसा सरकारान जाग घेवपा जाय कितें म्हणून बाबा हे कुळ्या हॉस्पिटल जाता तितली भितर प्रेडा भितर प्रेड बीन आत्मालो जग मागीर आतां. आनी जर तें हॉस्पिटल जालें ना जाल्यार सावड्ड्या जावं फोंडे व्हरता आयडी व्हरता तिस्कार व्हरता म्हणल्यार आमी अशेंच मरत रावतले. आनी सरकार आमची दारी आसा पळय न्हू मरण ताची दारां आसतलें. हो सगळो कारभार पळयत जाल्यार होच तो सरकाराचो हेल्थ मॉडल काय हो प्रश्न पडटा. हेल्थ मॉडल सगळ्यांत बरो म्हूण सोशल मिडियाचेर फकत जायरातबाजी चल्ल्या काय कितें. 2018 वर्सा सुरू केल्लें हे कुळें भलायकी केंद्राचें काम अजून अर्दकुटें आसा. पंचायतीच्या रुमाचे 6 ते 7 म्हयन्यांचे 10 ते 12 हजार भाडें दिवंक ना म्हूण मोल्या पंचायतीन एम्ब्युलन्सीक धांवडायली. ह्या सगळ्याचो परिपाक कितें तर शिगांव आताकाच्या पेशंटाक वेळार एम्ब्युलन्स पावना आनी एका बरोबर सख्ख्या भावांचे 2 जीव गेले. कितलो बरो आसा न्ही आमचो गोंयचो हेल्थ मॉडल. देशांत न्ही जगांत बेस्ट. गेल्या कांय वर्सां पासून जे सरकार आसा ते आपूण बरें काम करता म्हणून परत वेगवेगळ्या कार्यक्रमांनी सांगत आसा. पूण कुळे वाठारांत गेल्या 8 दिसान 3 जाणांक हार्ट एटॅक येवन मरण येयलें. आनी आज जे बुधवाराक घटना घडली हे 2 भावांक हार्ट एटॅक येवन मरण येयलें तेन्ना खंय तरी जे हेल्थाची सर्वीस आसा ती लोकांक मेळना म्हणून हो प्रकार घडलो असो स्थानीक लोकांचो आतां एक भावना निर्माण जाल्ली आसा. एक संतापाची लाट ह्या गांवांत पसरलेली आसा. मुख्यमंत्र्यान ऑक्टोबर पर्यंत हें प्रायमरी हेल्थ सेंटर काम पूर्ण करून सुरू करपाचें आश्वासन दिल्लें आसा. पूण जेन्ना ह्या GSID मार्फत जे बांदकाम करपी कॉन्ट्रॅक्टरा कडेन जेन्ना फोनार संपर्क केलो तेन्ना एक धक्कादायक म्हायती उगडकीस येयल्ली आसा. ह्या GSIDCन ह्या कॉन्ट्रॅक्टराक 1,80 लाखाचें बील पेंडींग आसा आनी तें अजून दिल्लें ना. आनी हे जर पयशे मेळत जाल्यार आपूण हें प्रायमरी हेल्थ सेंटर 2 म्हयने भितर जें उरलेलें काम आसा तें कंप्लीट करपाचें तेणी उलोवन दाखयल्लें आसा. हेल्थ मिनिस्टर विश्वजीत राणेन हेची दखल घेवन हें प्रायमरी हेल्थ सेंटर बेगीच्या बेगीन आतां सुरू करपाची मागणी स्थानीक लोक करीत आसा. कारण हेजे पयलीं मुख्यमंत्र्यान 2 म्हयने भितर हें प्रायमरी हेल्थ सेंटर सुरू करपाचें दिल्लें आसा आनी आतां 6 म्हयन्यांनी नंतर आश्वासन दिल्लें आसा. सो हांगा खंय तरी सरकार चुकता अशें स्थानीक लोक म्हणत आसा. द वॉयसा खातीर ब्युरो वांगडा रिपोर्टर स्वप्नेश च्यारी. The Voice for Goy.